रानभाजी उत्सवाक या प्रेस कॉन्फरन्साक सगळ्यांक योगा सगळ्यांचे स्वागत। रानभाजी तुमचा विषय खबर आसा, रानभाजी फेस्टिवल जेन्ना करिया अशी एक हो मुळात सुरू झालोच आमचे आमदार आणि मानाधिक सभापती भोमनेस्त रमेश भक्त वडकर हांच्या संकल्पनेतल्यान तयार झालो विषय। तांणी ही संकल्पना मांडली की रानभाजी आमची इतली पॉवरफूल की रानभाजेक आमकां एक ती खाद्य परंपरा जी आमची आसा ती आतांच्या भुरग्यांक नवे पिळगेक खास करून ती कळची। आमची प्रत्येक पयलींच्या रानभाजेक औषधी गुणधर्म आसा, ताजे न्युट्रिशन वॅल्यू जो आसा तो खूब आसा, तो सोडून आमी परक्या फाटल्या लागल्या। म्हणजे आमचे जे कितें आसा ते आमी शेणत चल्ला, म्हणजे त्या निमित्यान एक उत्सव करून त्या भुरग्यांक जाणीव करची लोकांक, ह्या हेतून तांची संकल्पना मांडली आनी सगळ्यांनी ती उचलून धरली। आनीक बरें दिसलें कारण पयलो महोत्सव जाल्ल्यान कांय प्रमाणांत तुटी आसपाक शकता किंवां पयलो, आनी सरान सांगिल्ल्या भशेन तांची कल्पना फक्त महोत्सव करून एक बोगावळ करपाची ना, वेरी क्लियर, कारण फक्त एक वर्सा पुरतो महोत्सव केलो सोडलो अशें ना। ती मांडटना संकल्पना मांडटना सरान एक ताका एक पांय घाला जो फुडाराक चालू उरतलो, कारण ह्या रानभाजी उत्सव करून ताजो वेव्हारा कडेन कसो सांगड घालचो फुडाराक, आनी ताजे ह्या सगळे हांचे आमच्या परंपरेचे डॉक्युमेंटेशन कशें आसचें हाजी एक ताणें आराखडो तयार केल्लो आसा, सर मागीर सांगतले। ताका लागून ह्या महोत्सवाक वेगळो म्हत्व आसा, फक्त मांडले गेले इतले पुरते मर्यादेत उरची ना। जेन्ना सरान विशय मांडलो त्या वेळार आमकां BMC बी सांगलें आनी सगळ्या काणकोणच्या सगळ्या BMC पुराय सहकार्य दिवपाची तयारी दाखयली, गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्डानय तितली तयारी दाखयली, आनी आज पर्यंत सगळेच 75 ग्रूप आमकां ह्या रानोत्सवाक रानभाजी उत्सवाक वांटेकार जातात। कदंबा बस स्टँडाचेर 2 तारखेक सकाळीं 9 ते दनपरां 2 असो जो कार्यक्रम जातलो, ताका 75 ग्रूप तातूंतले आमचे कडेन 16 स्कुलां हायस्कुलां आनी हायर सेकेंडरी अशे 16 ग्रूप आसतले एक कॅटेगरी। आतां खूब जाणांचो प्रश्न आशिल्लो, सरान सामको हट्टान म्हणटा सांगिल्लो सभापती सरान की स्कुलांक इनवॉल्व करपाकच जाय, कारण स्कुलाची भुरगीं जरी पार्टिसिपेट करची ना म्हणजे तितली प्रमाणांत जाल्यार ती पेरंटाची हॅल्प घेतली आनी ताचे बरोबर पालकांची घेतली, म्हणजे हो विशय त्या भुरग्यां मेरेन पावपाची गरज आसा। आनी आज सरान सामको हट्ट धरिल्लो ह्या भुरग्यांक इनवॉल्व करपाकच जाय, आनी एक समाधान जाता आज आमी 2-3 आढावा बैठक घेतकीत की हो विशय सगळ्या भुरग्यां मेरेन पावलो, कारण चडशा स्कुलांनी सरान सांगितलं फुडें व्हरतना इंटरनल कॉम्पिटिशन घेतली आनी तातूंतल्यान 1-2-3 काडून ते हांगा धाडपाचे ठरयले। कांय जाणांनी PTAक इनवॉल्व केलो, कांय जाणांनी पेरंटां भितर घेतलो, म्हणजे हो विशय रान महोत्सव जावचे पयलींच विशय सगळ्या मेरेन पावलो ही एक बऱ्याची गजाल। आनी तातूंतल्यान आज 75 ग्रुपांनी आज आढावा बैठकूय हजर आशिल्ली। आज आदर्श वक संघ तशेंच गोवा बायोडायवर्सिटी तशेंच काणकोण तालुक्यांतल्यो सगळ्यो BMC कमिटी हांच्या माध्यमांतल्यान रानभाजी फेस्टिवल हाचें आयोजन केलें वता। आनी आजच्या पत्रिका परिशदेचे आमचे कसे आसात श्रीस्थळ बायोडायवर्सिटीचे चेअरमॅन म्हणजे विनय तुपकी, तशेंच पैंगीणचे चेअरमॅन माले सर, तशेंच JDO आनी म्हजे OSD नागेश बाब, तशेंच आमचे श्रीस्थळ बायोडायवर्सिटीचे मेंबर शिरीश पै, शिरीश बाबान सगळ्यांचें स्वागत केल्लें आसा, तर हांव परत एकदां तुमचें सगळ्यांचें स्वागत करतां। पयल्याच फावट आमी रानभाजी फेस्टिवल अशें तरेचे कन्सेप्ट काणकोण हॉलांत आमी आयोजन करतात, तो 2 तारखेर 2 सप्टेंबर ह्या दिसाक काणकोण कदंबा बस स्टँड हांगा आयोजीत केलो वता। आनी ह्या फेस्टिवलाक सादारणशो 75
सेल्फ ग्रुप ग्रुप्स जे 75 ग्रुप्स आणि प्रत्येकान 3 भाजो प्रेझेंट करप आणि एकूण साधारणशे म्हाका असा 225 आयटम ह्या फेस्टिवलाक प्रेझेंट केले. आता हो फेस्टिवल आयोजन करता आसतना जे काही मुखेल उद्देश जे आमचे आशिले काणकोण आम्ही हल्ली जो काणकोण विजन आणि मिशन हो कन्सेप्ट आम्ही घेऊन होता म्हणजे सगळ्या मळाचेर काणकोण जे आसा ते कशें एक वेगळ्या पद्दतीन प्रेझेंट करूं शकतले. बरें म्हज्या वाडदिसा निमित्तान आम्ही आमचे एक फुडलें विजन 2030 जे विजन अशा कन्सेप्ट आम्ही सबंद काणकोणा समोर प्रेसाच्या माध्यमातून सबंद गोंय समोर दवरला आसा. तातूंत एक कन्सेप्ट आमी विचार करतले तो एग्रीकल्चर सायड तातूंत काणकोण म्हाल जो आसा न्ही पूर्णपणे ऑर्गेनीक फुडल्या 10 वर्सां कशें जावंक येता हाचो विचार करतलो. आनी तो विचार करता आसतनाच आमी रान भाजीचेर विचार करतात म्हणजे नैसर्गीक रित्या आमचे ज्यो भाजी आसा गेली अनेक वर्सां गांवांतले आमचे जे लोक आसा पिकावळ पिकयतासतना रान भाज्यांच्यो सिजनल भाजयो आसा ते मोठ्या प्रमाणांत जे आसा न्ही करेक्शन करप आनी ताचो उपयोग करप आनी ताची रेसिपी वेगवेगळे म्हणजे आयटम जे आसा ते करपाक हे सगळ्यो गजालींतल्यान म्हणजे एक प्रकारे आमचे पारंपारीक गाय जे आसा भाज्या संदर्भात ते आमी सांबाळून दवरतले ताचे रेसिपी आमकां खबर आशिल्ल्यो आज खंय तरी ते लुप्त जायत चल्ले आसा. आणि आज म्हाका दिसता जे लोक मोठ्या प्रमाणान जे आसा ऑर्गेनिका कडेन वाडलेले आसा म्हणजे आज जे कॅन्सर आनी बाकी रोग जे येतात जे फळाच्या माध्यमांतल्यान भाजी माध्यमांतल्यान हाका लोकां मदीं जागृताय जाल्ली म्हणे परत एकदां रान भाज्यो किंवा अशा प्रकारच्यो सिजनल भाज्यो लोक सोदता लोकांक मेळना आनी त्यामुळे आमी हो एक कन्सेप्ट म्हणजे जे एक जे रानभाजी सहजपणे जी मेळपी आसा म्हणजे कलेक्शन करूं येता आनी तातूंत पयशे मेळूंक येता म्हणजे दोनूय सायडीन कलेक्शन आनी मार्केटींग ह्या दोनूय गोश्टी संदर्भात विचार करून की हांगा ज्यो रानभाज्यो मेळटा सादारणशे आमी चर्चा करता आसतना आमकां लक्षांत आलें तर 42 प्रकारच्यो भाज्यो वेगवेगळ्या प्रकारच्यो भाज्यो ताची लिस्ट आमचे समोर आयिल्ली आसा म्हज्यो गांवांनी मेळटा गांवांनी कलेक्शन करता आनी त्यो भाज्यो आमी कमी अधीक प्रमाणांत जे आसा ताचें वेगळ्या प्रकारचे डिशीस आमी करता. म्हणजे ह्यो आज जे ऑर्गेनीक म्हाल जे सोदता किंवा रानभाजी खावपाक सोदता त्या लोकां मदीं पावच्यो आनी ते पावपा खातीर आज आमी ह्या फेस्टिवलाच्या माध्यमांतल्यान ताचें डॉक्युमेंटेशन जें आसा न्ही पूर्णपणे तयार करूंक सोदता म्हणजे त्या भाजयेचें मेडिसन वेल्यू त्या भाजयेचे इतर जे प्रोटीन वेल्यू आसा ते आमी जे लोक अनेक वर्सां ती भाजी कलेक्ट करता त्या भाजये संदर्भात म्हायती आसा की तांचे कडेन हें सगळें आमी डॉक्युमेंटेशन करतले आनी फुडल्या काळा भितर ह्यो भाजयो शहरां मदीं कश्यो पावतल्यो शहरांतल्या लोकांक कशें अवेलेबल जातल्यो हाचो विचार करून आमी हें सगळें आयोजन करता. त्यामुळे म्हाका दिसता की मोठ्या प्रमाणांत आयोजन करपाचो जो कन्सेप्ट आमी सबंद काणकोणच्या जे सेल्फ हेल्प ग्रूप अंगणवाडी वर्कर वेगळे शाळा हांचे समोर आमी मांडलो आसा मग पयलोच प्रयोग आसा त्यामुळे कितपत ताका यश येतलें तें आयोजन जातकच आमी लक्षांत घेतलें आनी श्रीभावान सांगलां तशें हातूंत आमी केवळ 1 वर्साचो महोत्सव न्ही खरें म्हणल्यार तो महोत्सव आमी ऑगस्टाच्या 1st वीक किंवा जुलय एंड अशें जावपाक जाय आनी फुडल्या काळांत निश्चीतपणे जें आसा न्ही ह्या सगळ्या गजालीचे विचार आमी करतले म्हणून सगळ्या प्रकारचें कलेक्शन डॉक्युमेंटेशन आमी करत आसा. त्यामुळे ज्या तुमच्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान आमी सबंद गोंयभरच्या जे आमचे बेलबिशर आसा जे ह्या अशा प्रकारच्या भाजयेच्या संदर्भात ते म्हत्व समजून घेवपी लोक आसा ताणें मोठ्या प्रमाणांत आतां सहभागी जावचें आनी जे प्रिपरेशन करता तांकांय एक शाबासकी दिवची आयोजन जें काम करता तांकांय शाबासकी दिवची
आणि जे शाळांतले भुरगे आणि पीटीए हे मोठ्या प्रमाणात असं या सहभागी असतात त्यांनाही शाबासकी दिवची आणि जेणेकरून फुडल्या काळामध्ये ऑर्गेनिक प्रकारची भाजी जी रानभाजी निसर्गता ऑर्गेनिक असा त्यो भाज्यो मोठ्या प्रमाणात ज्या असा शहरी लोकांमध्ये किंवा शिक्षित लोकांमध्ये मोठ्या प्रमाणात पावच्यो जेणेकरून गावातले कलेक्शन करपी जे लोक असा त्यांना आर्थिक दृष्ट्या काय एक सबलता मिळूक येतात आणि त्यामुळे त्या महोत्सवात जाचं या फेस्टिवलात सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात सहभागी जाऊचे असे अपील या प्रेस क्लबमध्ये बांधलं तर आम्ही करतो. मुळात त्यो भाज्यांच्यो सगळ्या सिजनल त्यो ह्याच टायमार जावच्यो वर्सभर ताजे खातीर तुमी कितें तुमी करून आसा तशें उलोवपाक शकता. वर्सभर कशें आसा ह्यो हे आजीबाजूंनी त्यो त्यो सिजनल तश्यो तश्यो सिजनल पण आतां तुमी कितें सांगलें की शहरांतली लोकां खातीर उपलब्ध करपाक तांचे खातीर कितें स्टोर बी तशी ते आजी भाज्या आमी तसो एक कन्सेप्ट मांडला आसा म्हणजे ताजे कलेक्शन सेंटर कलेक्शन सेंटर जर काणकोण म्हणजे एक तर आम्ही आमचे जी जी कॉर्पोरेशन जे आसा कॉर्पोरेशनाचे जे आवटे आसा तांकां तांचे समोर आमी पळोवपाचे करते ज्याच्या माध्यमातल्यान ताजे अवेअरनेस जावन त्या त्या काउंटराचे जे शहरांनी काउंटर आसा की तांकां ती भाजी अवेलेबल कशी जावपाची हॉर्टिकल्चराचे ताजे विचार करतले नासत जर जायत न्ही जाल्यार असो एक कन्सेप्ट विचार करताले की अशा लोकांक जे रजिस्टर करून अमके शहरांनी जे लोक आसा एक 500,000 लोक फॅमिली आसा किंवा ताज्या पेक्षा चड आसा रेस्पोन्स कसो आसा करून आसा तांकां एकच मनीस सप्लाय करून करणे शक्य आसा असो विचार करूं येता. डिस्प्ले करता डिस्प्ले करतले फक्त ह्या वर्सा काय रेसिपी म्हणजे कशी टेस्ट ताजो टेस्टीचो अनुभव आमी सगळ्यांनी घेवपाक येतो म्हणजे सादारणचे एक 200 पेक्षा ताजे चड आयटम एखादें कॉमन आसतले बरेच वेळाचेर पूण ते कशा रेसिपीच्या माध्यमांतल्यान तेणी ते करूं येता खंयचे खंयचे इनग्रेडियंट इनग्रेडियंट आसता सगळे इन्फॉर्मेशन आसतले ते एक इनग्रेडियंट घालून ती भाजी ते रेसिपी ताजी माहिती माहिती आसतली कलेक्ट करतले लेक्चर लेक्चर भाजी न्ही कित्याक हाचे कॉन्सेप्ट जो आसा ती आयची पिढी आयची यंग पिढी भाजी खायना आनी एक हाचे प्रमाणे स्टॅटिस्टिकल डेटा प्रमाणे शेनवारच्या बाजारांत जर चडान चड कितें खपतात न्ही एक तर फ्लावर आनी एक कॅबेज आनीक जेडू खबर आसतलें फ्लावर आनीक कॅबेजे भितर जितली जितली इन्सेक्टिसायड आसता तितली खंयच्याच भाजी आसले म्हणटरे ही पिढी जी आसा त्या पिढी हे आमची पयलींची दायज तांकां कळचें कारण ऑर्गेनीक ती सेंद्रीय आतां खंयचेच कोण खत घालना किंवां रासायनीक कॅमिकल घालना हें तांकां कळचें आनी तांकां खावपाची एक रुची तयार जावची कारण ताकाय बी कितें तरी वेल्यू आसा न्युट्रिशनल वेल्यू आसा मेडिसिनल वेल्यू आसा हें तांकां कळचें हो प्रयत्न आसा फक्त हें डिस्प्ले आनी हें न्ही एक बाबा उत्सव न्ही पूण त्याच बरोबर फुडली पिढयेक एक मार्गदर्शन जावचें किंवां त्या पिढयेन त्या हाजे कडेन वळचें आनी अजीत सरान आतां सांगलें पळय न्ही निसर्गा मदीं एक जबरदस्त ताकद आसा की वर्सभर आमकां ही भाजी दिवपाची ताकद निसर्गा मदीं आसा. श्रावणाक आमी मस्का मस्काची भाजी खायनात पूण ताजे नंतर आमी खावपाक शकता न्ही बाकी कितल्योश्यो भाजी आसात आतां सुट्टेची भाजी म्हण ती आयची पिढीन पळयली नासतली खबर नासतली. हांवें त्याच खातीर सांगिल्लें आमी ताका कोंकणीन फागलां म्हणटात करतुलांव मराठी शब्द आसतना ती भाजी रानांतच मेळटा आतां ती डायरेक्ट बाजारांत मेळपाक लागली तशी ताणें खंयच्यातर त्या रानांतल्यान बी हाडून ती ताणें तयार केली अशी भाजी आमकां गांवांत तयार करपाक शक्य आसा काय कितें सगळ्यांत म्हटल्यार कितें प्रोडक्शन आणि मार्केटिंग ह्या दोन्ही गजालीची ताळमेळ दिवपाक जाय प्रोडक्शन मोठ्या प्रमाणात जावंक शकतं एके वाटेक जे हवामानाचे आसा आणि आता मिरसांगाचे विचार केले जायत मिरसांगा आम्ही पहिले खूप प्रयत्न केलो मिरसांगे ते मध्ये हवामानाचे आसा आणि त्याला प्रचंड सर्वे बसलो काय जण शेतकऱ्यांनी माहिती ती मिरसांगेच रोवपाची सोडली म्हणजे ताजो विचार निसर्गाचो आणि ह्याचा हाचे समतोल आज कशें आसा आतां हांगा हांगा जर पळयलें जायत न्ही सहज भाजी खंयची जावपाक शकता आज भाजयेक खंय तरी ताळमेळ दिवन हाडची पडटा
कटोली म्हणता पहिले ती फागण ते आता सहज म्हणजे त्याचे हे केले असा हायब्रीड केले असा त्यो आणि त्याचे कटिंग्स म्हणतात ते लावून आता वडा प्रमाणे त्याका रेटही बरोबर म्हणतात कित्याक त्याका जे मेडिसिनल व्हॅल्यू असा त्या खातीर ती चडान चड लोक लायता आता आता हळूहळू जाव जाला ग्राफ्टींग सुद्दां करपाक लागल्या जी रानान म्हणटाली तेजीच ग्राफ्ट ते आता तयार करपाक लागले खांडावळ्या सारख्या फोण्या भागान ते बांदपाक चालू केले तेंच्यांनी परत आता ही नवीन संकरीत जात्यो ज्यो आसा पळय कटोली जावं फागलांची जी आसा त्यो ऑलरेडी बाजारां येवपाक लागल्या आनी ती तुमकां बाजारां मेळटा पळय न्ही सेम थिंग दोन म्हणजे आम्ही एक गजाल कशी आसा पहिल्याच पाटी आसली कारण आसली परत ती एक आम्ही 700-800 लोक आसा तर जाय परत ती जेवणाचं बाकी सगळं म्हणजे काय आवडटा म्हणजे एकच आशिल्लें की पार्टिसिपंट जे जातले तांकां तुमी कितें रिकमेंडेशन हय आमी प्रत्येक ग्रूप जो आसा म्हणजे दोन जाणांचो एक ग्रूप म्हणजे जो 75 ग्रूप आसा न्ही म्हणजे तांकां मोटिवेशन म्हणजे ह्या सगळ्या गजाली खातीर तांकां प्रिपेरेशन बाकी सगळें ट्रान्सपोर्टेशन करीत आसली प्रत्येक सगळ्या ग्रुपाक आसली 5,000 रुपया हें दितले आनी 10,000, 7,000, 5,000 अशें अशें दोन गटां मदीं आनी दोन दोन गटां प्रायज आसता प्रायज प्रायज आसता ताजे ताजे क्रायटेरिया मातशें विनय भाऊ सांग मातसो पूण सेल्फ हेल्प ग्रूप आसले ना क्लासिफाय नाशिल्ले ग्रूप तो शाळा ह्यो आमकां सगळ्यो हायस्कूल आनी दोनी मेळून शाळा आमकां 17 जातल्यो पार्टिसिपंट ते मॅम ऑलरेडी फॉर्म भरून आमी फुडें पावलात तशेंच अंगणवाडी खूब आहात पूण आमी रिस्ट्रिक्शन घातलें कित्याक इतले कदंबा बस स्टँडार जायन जाणांक पळयलें म्हणटरी जायन जातरे 20-80 कितले आहा बालवाडी तितून 20 जाणां हांवें घेतले न्हय काल तेमी 20 दिल्यो आनी आमकां 39 सॅल्फ हॅल्प ग्रुपान धाडून दिला तेजें आमी सगळ्या रजिस्ट्रेशन घेतलां ऑलरेडी आनी तेमी कितें प्रिपरेशन करतले तेंय बी डिटेल दिला तें फकत आमी त्या दीस डिस्प्ले आनी टेस्टींग सगळ्यांनी खावपाक लागून तें चड प्रमाणांत करून हाडूंक लायला बाकी ना ना कशें आसा हांव बरेच कडेन जे आसा न्ही आमी महाराष्ट्रांत नंदुरबार त्या भागांत वता पासून म्हणजे ग्रामीण भाग आसा न्ही म्हणजे नंदुरबार भाव आसा न्ही अत्यंत ग्रामीण भाग आसा आनी थंय त्यो तश्यो प्रकारच्यो भाज्यो म्हणजे त्याच हाजे चैत्राम पवार जो आसा न्ही की तो अशा प्रकारचे प्रयोग वेगळे करत आसता न्ही हांव आनी हांवें वर्सांक आसा म्हाकाय स्वता छंद कोणी कोणी ते बरे प्रयोग करता पासून ती पळोवपाक वता आनी त्यामुळे चैत्राम पवार जो आसा दर वर्सा कसो प्रकारची एक रानभाजी फेस्टिवल तो करता म्हणजे हांव पावलना पूण तो आमी गेले नंतर त्या ताणें खूब तेजें इंट्रोडक्शन म्हायती आसा न्ही ताणें आमकां दिल्ली आसा तें एक म्हाजें हांव गेल्ले त्या वेळाचेर म्हजे तकलेंत आशिल्लें आनी त्यामुळे तो ही चर्चा आमी सगळ्या जाणांनी केली मागीर आनी करतकच ताका सगळे बायोडायवर्सिटी विडे गोवपाक सगळ्यांनी ती उकन जाल्ली आनी ताका एक वेवस्थीत आकार येवपाक शकता